सुंगटा कोंगरे जाता, कायलिंगातल्या सुंगट तांबडे जाता. वर्षा पयलीं मोडकयकारांनी अख्ख्या गोंयांत नांव गाजयल्लें आसा. परत मोडकयकार अख्ख्या गोंयांत नांव गाजोवपाक परत एकठांय जाता. नांवां वाडत वयतली तशें दोलाचेर आनी ताशाचेर तोणी पोसतली तशें तशें लोक वाडत वयतले. आनी काल श्रीफळ दवरला, आयज सराव चालू जाता. मोडकयकारांनी पयलीं आमच्या जाणटेल्यांनी म्हणटा तशें नांव गाजयल्लें गोंयभर, तशें भुरग्यांनी आतां नांव गाजोवपाक जाय. आनी नांव गाजयतलें फुडें सरता, हें नांव गाजोवपाकूच फुडें सरता. आनी नांव गाजोवपाक मोडकयकार परत फुडें सरलेले आसा. परत सांगता, मोडकयकार फुडें सरता, हें नांव गाजोवपाक मोडकयचें. आनी मोडकयचें नांव अख्ख्या गोंयभर गाजोवंक जाय. आनी तुमी गाजयतले, ह्या खातीर तुजें अभिनंदन करता आतां. आनी गोंयभर नांव गाजोवया. जेन्ना मोडकयकार एकठांय जाता तेन्ना कितें जालें, कितें नवें घडटलें हितून मातूय दुबाव. आमी दाखोवया 18 वर्सांनी एक जाल्यार आमी मोडकयकार कितें करपाक शकता हें आख्खें गोंयभर कळटलें आनी हितून मातूय दुबाव ना. जे 18 वर्सांनी परत एकठांय जाल्या ती 18 वर्सां तरी कंटिन्यू मोडकय हो शिगमो जावपाक. इतकेंच मागता की तुमी हे सरावाक मोठ्या संख्येन उपस्थित रावचे आनी सगळ्या भुरग्यांनी भायर सरपाक जाय. जशें ह्या आतां इतके 250 जावं 500 भुरगे म्हणल्यार तशें न्हू, प्रत्येक घरांतल्यान भुरग्यांनी भायर सरचे आनी मोडकयकार कितें आसा तें दाखोवपाक जाय. हांव एक अभिमानान सांगपाक सोदता की हांव एक मोडकयकार म्हणून लोकांक मार्गदर्शन करपाक पावलो. हांव सदांच सांगतालो मोडकयकार भायर सरतले तेका काळाची गरज, वेळाची गरज आसता. आमची ग्रामदेवता नवदुर्गा बसलेली आसा, तुजो होकार जाय आशिल्लो आनी तुजो होकार शेलून सांगला तशें 18 वर्सांनी येयला. तुमची आमची अस्मिताय कितें, ही लोककला आणि परंपरा ही आमी टिकून दवरपाक जाय. आमी टिकून दवरल्यार ती उरतली. मोठे मनीस थंय टिकून दवरपाचेच ना. आमी बारीक समाजानूच ही लोककलेचे वारसो फुडें व्हेल्लो आसा. उडगो सुंगटा कोंगरे जाता, कायलिंगातल्या सुंगट तांबडे जाता. आनी तेन्ना ते वाजयताले पयलीं कट्ट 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 करून, तेन्ना तो उडयो मारताले तेन्ना पळयताले. आमकां थंय सगळी गर्दी आसताली न्ही, मारे अशें करून ते पळयताले. पण म्हणटा आसतना त्याच तालार नाचता आसतना हे लोककलेच्या तेणी प्रशिक्षण दिल्लें न्ही. आज तेणी इतली प्रायज आयगे वचत न्ही जाल्यार खूब प्रायजां आसा. पळोवन बरें दिसता. आनी खरीच ती हें लोककलेचेर सगळो मंचूच तुमी फुडें वचूंक शकता. म्हणून म्हाका तुमकां इतलें सांग आसा, तुमची 18 वर्साची जी परंपरा थांबिल्ली आसा ती तुमी फुडें व्हरात. श्री नवदुर्गा माता की असे